कमी घेऊया A35. तुझी सुशी आलोया मोसो तुझी makokanka ai turtusa somesachi doi magoi gorosachi ai turtusa somesachi Babaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोनिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकू तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या बाबा भयणीनो आनी भुरग्यांनो, जेजू आमचो सोमी म्हूण पवित्र पुस्तकार मेळटा, पूण जायतीं जाणां ताका देव म्हूण मानून घेनात. देवाचें उतर आमचो बाबात तिरावप आनी खोलावप म्हत्वाचें हातयार. आमच्या बाबाताची मुल्यां कितली खोट आसात काय. फाटीं कांय म्हयने एक नवो रोग भितर सरला आनी जायतो लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी सोबार जाण मरून गेल्यात. तर ह्या आकांताच्या वेळार आमचो बाबार्थ खंय आसा? निराशी जावन देवाचेर शीण कोत्ता. असल्या वेळार आयचो विशय मनान दवरून जेजूच्या भावार्थान आमी जिवया. आयच्या मिसाची मांडावळ करतल्या पोप पियो 10व्या जोम्याच्या भुरग्यां पासत एखेरीत भाशेन मागुया. आमचो भावार्थ जेजूचेर अदीक थीर सांबाळूंक आनी कसल्याय अडचण्या वेळार जेजूक उलो मारून आदार मागून घेवंक ह्या मिसा बलिदानान खतखत्यान मागुया. आणि जायते फावट आमी जेजूचेर थीर बाबाट दवरून चेयतलीं. जिविताच्या आव्हानाक फुडो करून ताचे सुरशी रावतली आमी जाली ना. असले आमचे असोगते उडकून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो चलून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. देवाक वाखाणण्यानी महिमा दिवंक आमी बरोबर म्हणुया. महिमा देवाकूंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्व पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा,
तुजो मोग करतल्यांक दिसो नासलोली वोडती देणी तुवें तयार केले. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तूं परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी परी आमची आशे वोडती तुवें बासायलोली देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बरफी तो खरो देव. तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, नीत सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडाबें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक, भोगतीन ताच्या पांयां पडटा त्या पोरक्या मनशांक म्हणजे 7वो दीस बसताय नासतना पाळात. तितल्यांकूय म्हज्या करारा पोरमणे जियेतात, तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हजे मागण्याच्या गोरान संतोस्तायतलो. ताचे होम आनी योद म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या गोराक सगल्या पोरजांक मागण्याचें गोर म्हूण ओळखतलीं. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. सगलीं म्हणुया. राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मनीस प्रेतुमेर तुज्यो वाटो वळखतल्यो. तूं एकलोच सोडवणदार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोसाची गितां गावूं, कित्याक तूं निया पोरमणे जोडटी कोत्ताय. निती पोरमणे कोत्ताय पोरजांची मनसोबी. पृथ्वेच्या राष्ट्राचेर राजवट चलयताय. जबाब. राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगलीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब. राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमकां विदेशियांक सांगता, हांव विदेशियांचो दोन दूत आनी म्हज्या मुनारपणाचो मान हांव राखतां. पूण हातून म्हजो हेतू असो की म्हज्यान रक्ताचे भावा भयणीक तुमची देख घेवचे आशेन भरची आनी हे तोरयेन तांतले थोड्यांक तरी सोडवून मेलोशी करची. तांकां भायरोल्या फाऱ्याक संवसाराक भोगसणें फावो जालें म्हणटूच तांकां भितर काडूंक कितें घडटलें जाणात? मेल्ल्यांचें पूर्ण जिवनपणूच म्हणयात. आपले दिल्ले देणे विशीं तशेंच आपले केल्ल्या आपणे विशीं देवाचें मन बदलना. तुमी एका काल्यार देवाची खुशी पाली नासल्यात, पूण आतां ताणें तांचें आयकूंक ना देखून तांकां ताची काकलूत मेल्ली. तशेंच तांचें आतां आयकनात तीं
तुमकां काकलूत मेल्ल्यात ती पळोवन आपुणूय काकलूत सोडूंक पावतलीं. सोमेस्तांची दया करचे खातीर देवान सोमेस्तांक आपले आज्ञाचेर आड वचूंक निर्मिलें. देवाचे उतर हे. देवाचे वडपकार. उद्गाराक उबी रावया. जेजू स्वर्गार राज्यांचे शुभ वर्तमान पडगडटालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतांत कोडसरून गेलो. आनी कानाची एक बायल त्या प्रांतांतली येवून अशी बोब मारूंक लागली, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूतको, म्हजे दुवेक देंवचार जबर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप काडली ना. आनी लागीवन ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कर आनी धाड, ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परती पाडून म्हळें, म्हाका फकत इस्रायल गोराण्याच्या सांडलोले शिड्या सुरशीं धाडला. तोय पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सूर पोटली. तिणें म्हळें, सायबा म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, गोरच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्याक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हळें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेसावेले दुर्नीत पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात. तेन्ना पुर्ती पाडून जेजून तिका म्हळें, आगे वोड तुजो बाबात, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची तूं तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. बाबा भयणीनो, आज आमकां पवित्र सभा ह्या देवाच्या उतरा वरवीं बाबार्ताची थिराय वळखूंक आनी जिवूंक आमकां आपयता. आनी सुरवेच्या उतरांनी आमी आसां ती परिस्थितींत आमी बावार्ती जावंक आमकां उलो केला. कोविड-19 हे पिडेक लागून आमकां सोंपेपणी अशें मिसांत वांटो घेवंक मेळूना. आनी देखूनच आज सुरवेच्या उतरांनी आयकलां तशें पियो दावो आमचो दुतुनीचो जोमो आज मीस समोरुमताई मिसाची मांडावळ तीच करतली आसली, भुरगीं वांटो घेतली आसली. आनी तिनां देखून आमी तांकां हांगासर तांच्या फुटवां वरवीं हाजीर केल्यान तांणी तांचे पासत आमी मागता. आनी असले परिस्थितींत न्हयच आमकां हांगासर येवंक मेळूना इचकोत न्हय, खेरीत भाशेन एप्रील मायाच्या म्हयन्यांत लोक कश्ट वला हाची आमकां सोगटान खबर आसा. जो वावराडी लोक आमच्या गोंयांत आसलो तांचेर कश्ट कसले आयले तेवूय आमी जाणो. मायेच्या म्हयन्यांत एप्रील मायांत हांगासर कदंबा प्लेटो थंय रस्त्यार कितलेच शेंबोरांनी वावराडी येवन तांणी रस्तो आडायलो, बंद केलो. आनी थंय मागीर पुलीस गेले तांकां थंय रस्त्या वेले काडूंक. आनी पुलीस थंय पावले तेन्ना तांकां घुमून आयले. हे सगळे वावराडी ह्या इमारती बांदप्यांक वावुरताले आनी तांकां हो लॉकडावन जाले उपरांत बंद करून दवरले. तांकां कांयच जेवण नासलें, खावंक नासलें. आनी तांची काकलूत पडून सरकारान पुलिसां वरवीं
तांकां जेवणाची आनी हेर वेवस्था करून दिली. असली तांचीच परिस्थिती न्हय, कितल्यांचीच असली परिस्थिती जाली आनी वेगवेगळ्यांनी तांकां आदार केलो. आनी तेन्ना असो बी विचार मनांत उप्रासलो, जायत्यांनी उद्गारलो, आमी तांकां कित्याक पावचें? तें आमचें कांय न्हय. तो भायलो लोक आमी कित्याक तांकां पावचें? आज असलोच विचार शुभ वर्तमानांत आमकां मेळ्ळा. पयल्या वाचपांत हीच खबर आमकां मेळ्ळ्या. इसायास प्रवादी जांकां जुदियो लोक बायली म्हणटालो, तांकां बायलीच न्हय, तांकां अन बाबार्थी म्हणटालो, हांचे विशीं एक निरोप दिता. आयचे वाचप आमी आयकलां थंय ही पोरसां जी बाबुलोनाच्या गुलामपणांत आसली ती आतां परतून आयली. परतून येवन तांचें समाधान जाल्लें इतलेंच न्हय, तांचें जेरुजालेचें देव मंदीर मोडून गेल्लें हें मंदीर बी तांणी परतून बांदून काडलेलें. पूण तरूय तांच्या मनांत तीं समजतालीं तींच देवाक मानतात तीं. हेर मनशां जीं कोण जुदियो न्हय तीं देवाक मानुनात, आनी देखून तीं भायर आयल्लीं तीं ओन बाबार्थी, तीं मेडी मनशां. आनी इसायास तांकां म्हणटा, देव मंदीर परतून बांदलां, ह्या देव मंदिरांत तुमी आयल्यांत वय, पूण ह्या देव मंदिरांत फकत तुमकांच न्हय, सोगटांक जी कोण देव आसा म्हूण ओळखून घेतात तांकां हांगासर जागो आसतलो. कित्याक सगळीं देवाचीं आनी देवाक जाय सगळीं बरोबर आयिल्लीं, भायलीं भितरलीं मेडीं आनी पवित्र असली ओंतर देवाक ना. आनी हें बाकीत इसायास प्रवादी कितलींच जेजू येवच्या आदीं कितलेच वर्सां आदीं हें करता. देवा मुखार कसलीच अंतर ना, कित्याक आमी सगळीं देवाचींच. पूण देवूच असली अंतर करतली भास उलयता हें एक वेगळेंच. हें शुभ वर्तमानांत आमकां दिसता. ही खानाची वस्तरी तिसो देव न्हय, आनी ती रावताली थंय सुद्यो लोक बी नासलो, देखून ती ताका उण्या मानान लेखतालीं. ती मेडी मनशां, ती सुणी कशीं, आनी तेंच उतर जेजू तिका वापरता. आनी आमी जर पळयत जाल्यार ह्या शुभ वर्तमानांत कितलेच पावंडे कशे आमकां मेळटात. आनी हातूंत मुख्य प्रस्न म्हळ्यार हे वस्तुरेचे दुवेचो. तिची धूव बरी ना, आनी कशी बरी ना? तिचेर मेडो आत्मो आयला. ही मेडी मनशां जुदियो न्हय ती, आनी हे ती गोबाय कशी दिवंक आपले दुवेचेरूय मेडो आत्मो आयला हो निरोप घेवन ती जेजूस फुड्यांत आयली आनी म्हणटा, म्हजे दुवेक बरी कर. ही वस्तुरी जेजूस हरशीं आयली आनी शुभ वर्तमान आमकां सांगता, तिणें तिचे लागीं भीक कशी मागली. जेजू लागीं ती भीक मागता. मागीर शुभ वर्तमान आमकां म्हणटा ती दिमेर पडली, सर पोटली. आनी तिसरें म्हणटा ती सुण्या भाशेन ल्हान जाली. सुणी जमनीर पडलेले कुडके खावंक तोंड घालतात. जमनींतले कित्याक तीच म्हणटा, सुणी लेगून जमनीर पडलेलो किस्परो खातात. दुसरे वाटेन आमी पळयत जाल्यार ही जेजू लागीं मागता तेन्ना शुभ वर्तमान आमकां म्हणटा, जेजू ओगोच रावलो. ते जेजू तिका जाप काडली ना, हे भाशेन म्हाका तुजें पडूंकूच ना. ते उपरांत शीस म्हणटात, तिका धांवडावन दी, ती आमकां बेजार करता. आनी जेजू तिका म्हणटा, हांव तुजे पासत येवंक ना, हांव फकत विचून काडलेले इस्रायल पुरचे पासत आयला. आनी तिका अपमान करूंक कडक उतरां म्हणटा. मेजा वयलो उंडो काडून सुण्यांक दिवप हें सारकें न्हय. आनी हें ती आव्हान, अपमान आनी पयस जावप. आनी तीच हातूंतूच घास मारून रावल्या भाशेन ती म्हणटा, सकला पडलेलो कुडकोय उंड्याचो सुणीं खातात. आनी एकाच उतरान जेजू म्हणटा, व्हड तुजो बाबा. ह्यो सरी ल्हान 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 जायत धोरणींतली ल्हान जाली. आनी एकाच उतरान जेजू म्हणटा, तूं व्हड, कित्याक बाबाट तुजो व्हड. बाबाटाचें आव्हान, जिविताचें आव्हान, आनी असलो जो घुसपाक गोंदोळ परिस्थितींत जाता वो आमकां ह्या शुभ वर्तमानांत बरी भाशेन समजूंक मेळटा. सादेपणाची वाट एका खऱ्या बाबाट्याची, जे ते कानाचे उस्तुरे सवे आमकां मेळ्ळा.
आनी आव्हान ह्या असल्या आगोड्यांनी आमकां पळोवंक मेळटा ते जेजूचे चाली वरवीं उक्तें जाता. हे वस्तुरीन जें कितें केलें ते दर एका भावार्थ्याचें जिवीत जावंक जाय. आमी गर्विश्टायेन हुकूम घालून न्हय, आमी आमच्यांतूच भितर सरून आमी शांत जावन आमी मागूंक जाय. तिणें जेजू लागीं हात जोडून मागलें, भीक मागली. मागीर तीच आपूण आनी कालती जाता, ती सर पडटा, ती दिमींग घालता आनी मागीर ती म्हणटा जमनी वेले उंड्याचे कुडके सुणी खातात, हांव इतली ल्हान धोरणी इतली. आनी जेजू म्हणटा व्हड जा, तुजो भावार्थ व्हड, आनी तीच कुडीक तिची तूं बरी जाता. आमच्या जिवितांत असली परिस्थिती येता तेन्ना आमी फकत आडकुडींनीच घुस्पून उरता आनी आमी असले परिस्थितींत आमी देवाक म्हणटा जेजू तिका ओगो रावलो आनी आमी म्हणटा आमी कितलो काळ जालो मागता, देव आमकां कित्याक आयकना, देव कित्याक ओगी आसा. आनी जेजू तिका म्हणटा हांव फकत विचून काडलेले इस्रायल परचे पासत आयला, तुजे पासत न्हय. आनी आमी म्हणटा आमी इतलो तेंप जालो देवा लागीं मागता, देव फकत आसल्ल्यांकूच दिता, आमचे देव नदर घालिना. हे वस्तुरी सगळें अशेंच घडलें. पूण तिणें आपलो भावार्थ सोडलो ना आनी भावार्थाची थिराय हाची खात्री जाल्या उपरांत तिच्यो सगळ्यो गरजो मेळून येतात. आनी हाका लागून भाग्यान पावलो म्हणटा दुसऱ्या वाचपांत, आमकां सोगटांक भायर आयिल्ली न्हय पूण विचून काडलेली केल्यात. आनी तो म्हणटा हांव देव आसलो, हांव विचून काडलेल्या व्हडपणान जियेतालो आनी हाका लागून अनभावार्थ्यांक पिडापीड दितालो. आज तो म्हणटा हांकांय देवान विचून काडल्यान आनी तांकांय देवाचें उतर पावला. देखून तो सुदेवांक म्हणटा हांवूय तुमचे भाशेन आसलो, तुमी जें देणें म्हाका मेळ्ळां तें घेवंक तुमी यात. देव तुमकां ही देणी दिता. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची मोहिमा ती तांणी अनभावार्थ्यांकूच न्हय, तुमी अनभावार्थी म्हणटाले तांकां जाणी जेजूक मानून घेतला, पूण तुमकांय हें देणें उक्तें केलां. जो कोण भावार्थ धरून येता ताका देवाची देणी उक्ती जातात. आनी जितलो भावार्थ खोल, जितल्या आगोळ्यांनी आनी अडचण्यांनी लेगून आमी विस्वासून रावता, तितलीच देवाची मोहिमा आमच्या जिवितांत परजोळटा तें पळोवंक आमी सोय घेता. देवाक जाय आमी असले खात्रीन जियेल्लीं. आमच्या जिवितांत हे आमी कशें करतले काय? पयली सुवातेर हे वस्तुरीन केलें तशें जेजू तिका म्हळें तुजो भावार्थ व्हड, आमी व्हड भावार्थाची जावया. जिविताच्या आगोड्यांनी देव पयस आसा न्हय, देव थोड्यांकूच आयकता न्हय, देव आमच्या भावार्थाची तपासणी करता. कितले लेगून आमी देवाचेर विस्वासून रावंक शकता ही खात्री जावंक. आनी जायती पावट आमचो गोडे भावार्थ आमकां दिसता आमी भावार्थानूच मागता म्हूण, पूण आमचो भावार्थ आलतो दोलतो. हाका लागून हांव देवा लागीं मागता आनी दुबावन जियेता. देव म्हाका हे दुबावांतलो मेकळो जावं मेरेन आनी तीर विस्वासी जावं मेरेन म्हजी तयारी करता. आनी ही तयारी जाले उपरांत एकीच कडेक जेजू तिका म्हडे तशें देव आमकांय म्हणटा तुजो भावार्थ व्हड आनी तुजी दू बरी जाली. आमी भावार्थी जावया. आघोड्यांनी लेगून तीर भावार्थान जिवंक आमी वावरुया. दुसरे स्वातेर भाग्यान पावलू सांगता तसो देवाचें देणें आमकां मेळ्ळां सुदेवा, तुमी तें नाकारलां. हेरांनी तें देणें घेतलें आनी ती जीवच्या पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक तयार आसात. देव आमकां ही देणी दिता. आमी ती फकत आमचीच म्हूण न्हय आनी दुसऱ्यां कडच्यान काडलेली म्हूण न्हय, पूण आमी तितल्याच उदारपणान दुसऱ्यांक वांटलेलीं, दुसऱ्यांक दितेलीं आमी जावंक जाय. आनी जेन्ना देवाची देणी आमी उदारपणान दिता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक देवाचीच म्हूण सांगूंक आनी देवाच्या मोगाची गवायकी तांणी अणभवूंक आमी देवाची हातयारां जाता. आमी हें
करूंक आनी हे देवाचें देणें जिवंक आमकां आपोवणें आसा. आनी तिसरे सुवातेर इजायास म्हणटा, देवाचें मंदीर आतां सगळ्यांक तुमी विचून काडलेली पोरजां वय जांकां तुमी मेडी म्हणटालीं तिवूय देवाच्या मंदिरांत येतलीं, तिवूय देवाक बोलयो भेटयतलीं आनी त्यो बोलयो देवाक मानतल्यो. आमी देवा चडशीं येवया. सगळे वेळार आमी कुशल आसा तेन्नाच न्हय, जिवितांत आगोड्यो येता तेन्नाच न्हय, सगळे वेळार. आनी जेन्ना सगळे वेळार आमी देव बरीं आसतल्या तेन्ना देव आमचे सुशिल्लो पयस न्हय, तो आमचेच बरीं आसा हें आमकां अणभवूंक मेळटलें. हेंच देणें ह्या मिसांत आमकां आमी मागुया. सगळे आमी उबी रावया आनी आमचो बाबार्थ थिरावंक आमी सगळीं बरोबर आमच्या बाबार्थाची स्वता उचारुया. सोतमंतां देवाक, सर्व पोपेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो, आंकवार मरेतान सोलमलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सुर पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमंतां पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव मोगार देव, तो आमकां पावता आनी आमची मागणी आयकता. विस्वासान हे वेळार आमची मागणी देवा मुखार आमी घालुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी आपल्या शेल्यांक बाबार्थाचो आनी ओत्मीक चोरो दिवंक आनी तांचो जीव सांबाळूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, देवा मी करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. सगळ्या आमच्या आवय बापायनी देव संदेशकारांनी देवा मुखार आपली जबाबदारी ओळखूंक आपल्या भुरग्यांक सदांच स्वताचो मोगाचो आनी भोगसण्याचो रस्तो दाखोवंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. ह्या कोविड-19 रोगाक लागून कितलो लोक कश्टावता आनी ही पिडा वाडोना जावंक आमची भुरगीं तशींच तरणाटीं घरांत आसा. आळसाय आनी बेसारमाय करिनासतना आमच्या कातोलीक बाबार्थाची ओदीक आनी ओदीक वळख घेवंक वावरूंक म्हूण आनी थीर जाल्लो आमचो बाबार्थ आमच्या दिसपोट्या जिवितांत परगट करूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणी करता तुका. पोप पियो दावो जम्याच्या भुरग्यांक आनी संदेशकारां पासत मागुया. ह्या आडकुलीच्या वेळार तांणी देवाचेर आपलो बाबार्थ गोट दवरूंक आनी दुसऱ्यांक धीर आनी आदार जावंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया.
जेसूच्या नावान बापा ये मागणी करता तुका जेसूच्या नावान बापा ये मागणी करता तुका मोगाळ बापा किरकोळ आमची मागणी आमी तुजे फुड्यान दवरल्या कोनवडेन आमच्या मागण्यांक कान दी आमच्या गोरजांक तूं पाव आनी पियू दावी ह्या सगळ्या जम्याच्या भुरग्यांचेर आनी तांच्या संदेशकारांचेरूय तुजो शुभ आशिर्वाद घाल तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आमी गीत घेवया C3. आमची सगळी गोपी चेतना आमची सगळी गोटे दोगा आमचे आने आमची काळजा हे दोगांच भेटयता दुनिया तुझे मेटे बरी सगळे जावंक आमी उंड्याचे कुडके तशेंच सोऱ्याचे बेबे हेच कुदकुदीत आमचे आमे. म्हज्या बाबा भयणीनो हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनीक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा आमचें बलिदान मानून घे तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता तुवें दिलाय तें तुका भेटून आमी तुकाच बगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबीं आसूं तुमचे सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व काळांनी सर्वतान जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सोबे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता बगर शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून शासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट बगूंक आमी बोरमाशान रावता ते पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे अजापांचे पदवेची दिनवाशीक काळजान आमी स्तुती बोर करता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भल्या तुज्या वैभवान उंचर्गींत तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उंचर्गींत तुका जय जय. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग आपलेच कुशेन कुश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पिया ही म्हज्या रक्ताची खावच नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत
पातकांचे बोगसणे मिरच्याक तुमचे बसोत आनी सोमे सुमुरच्या बसोत ते वारोतले ए मोच्या उगडासा करा Bavartaco guto purguto ya Somniace sotoce Amin somorota Tuce punoce fumpor Purgota Tuce emiaco trecta बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो आनी सुडवणची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरो वचो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माये सांगाती बागेन धर्मदूतांनी आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहीम मागोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ह्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता ह्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना Amen. जेजू आमच्या सुडवंडाराचे मागणे मनात धरून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून जिवितांत सोसकाय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता तर आमकां जे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत अभिशेक बेताव ती आमचेर सुट्टी आनी कासारी नासा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडी बोलायकी आनी करची ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी सौम्या ते म्हज्या भितर येवचे म्हाका फावो ना
पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया W14. जिवितांतले वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. दर्या रोडी हालता दोलता तशें संवसार म्हाका लोयता. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गांत ताची भागीदार आमी जावंक पावूं. हे आमी कालतीपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आज आई मिसाची मांडवड पियो दावो हे दोतोनीच्या भुरग्यांनी तांच्या जम्यान तयार केल्या खेरीत भाशेन ताची संदेशकारां जॅकलीन आनी पॉल तांणी हो सगळी जबाबदारी तांचेरूच घेतली. तांकां आमी दिन वाचता आनी आमच्या सगळ्या भुरग्यांक दोतोनीच्या खेरीत भाशेन देवान सुबा आपल्या आशिर्वादान बरो म्हूण आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार. कोरोना व्हायरस पिडी आड मागणें. सर्व पदवेदारांनी काकलुचार देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडीक लागून कश्टतले पासत तुका आमी प्रार्थना करता तें तूं कोनवाडेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा तुज्या हाताखाल हाड
आनी तुजे पुदवेन ती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोग थोल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या गोरच्यांक फावो थंय बोड दिवून हे परिस्थितीन तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भोर. वैजांक, नर्सिंग आनी हेर जे पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तुवें पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी बूक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. शर्टाक आमी गीत घेवया F19. Jivitatso unashivun seva korum toyar salya sanglole tuvinam kachisu samya sanchakti swuntu swar saglya kalsuni amcha tugelo darutma solto torum kormoga uso ayam samya mokyuntanyo punata santa smurit veda jivitatso undashivun seva korum toyar sa